कितली अशी वर्सां जाली प्रत्येक वर्सा आमी पळयता की हांगा दोंगराक रानाक उजो लागता। आता हो उजो लागता कोण घालता कितें करता कित्या लागून घालता कोण आपल्या शेतांनी घालता किंवा कोण आपल्या भाटान कितें निवळ करपा लागून घालता कितें तेजी कांय अजून पर्यंत येना। ह्या वर्सा कितें जालें काल आमी पळयलें की सडनली हांगासर वयर दोंगरा हांगासर वयर सारकी वयर रान आसा सामकें दाट रान थंय उजो पेटपा लागलो। उजो पेट्टा म्हणून आमी मागीर आमच्या आमदाराक कळयलें आनी आमदारान रोखडें इमिजिएटली कलेक्टराक डेप्युटी कलेक्टराक तशेंच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तांकांय बी कळोवन तांकां ज्या ज्या तेजेर कितें तरी उपाय योजना घेवन तेजेर तो उजो डावज करपाचो पालोवपाचो तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्ली कडेन आसात। पूण जालें कितें की हें दाट जंगल जाल्ले कारणान एक तर थंय फायर ब्रिगेड वचनात प्लस थंय वचपाचे वाटे सुद्दां मेळनात आमकां मनशांक सुद्दां चलोवन वचपाक थंय खूब डिफिकल्ट जाता। सो ताजे कारणान तो उजो पालोवपाक खूब डिफिकल्टी आसा। आनी आतां पळयता तुमी अजून सुद्दां तो उजो आसा तो वयता तो दोवर येता अजून पालवलो ना अजून पेटत आसा। सो हेजेर कितें तरी इन्क्वायरी जावपा जाय की बाबा हो खरें कोण घालता कितें तेजी मातशी हें जावपा जाय अशें म्हाका दिसता।